प्रेरण अमृत प्रेरण अमृत सिने तव एक सवा प्रेरण अमृत प्रेरण अमृत सवलक मेळत सवा प्रेरण अमृत प्रेरण अमृत सिने तव एक सवा प्रेरण अमृत प्रेरण अमृत सवलक मेळत सवा समजोणी मोती जाणवाय अज्ञाक भावार्थाचे सत समजो दुबाव पयस करून सावलांक झापी जोडून जिवीत संतोषांची ये समजोणी मोती जाणवाय अज्ञाक भावार्थाचे सत समजो दुबाव पयस करून सावलांक झापी जोडून जिवीत संतोषांची ये एक सवा प्रेरण अमृत या सवलक मेळत सवा प्रेरण अमृत जिने तव एक सवा प्रेरण अमृत या सवलक मेळत सवा मगचनो प्रेरणामृत या कार्यक्रमाक तुमकां समेस्तांक समेस्त विक्षकांक मोगाचो स्वागत मागता. आदल्या अंक्यांत आमचे संगता मानेस जेवी डिमेलो म्हणजे जेम्स विक्टर डिमेलो हृदय फिरगजीचे आमच्या सवालांक जायती तरी जाबा दिल्ली आनी परत एक पटी ते आमचे संगता आसात. आदल्या अंक्यांत तांणी सांगिल्लें तांच्या लिखनेतावन दोन पुस्तक मोकळीक जाल्ले. पयलो जावन आसा मोतिया वज्रां आनी दुसरो वज्रांहार आनी तिसरो चपार आसलो आनी आज तो पुस्तक परत एक पावटी आमकां प्रगट जावन आमच्या हातीं पावलां. हो पुस्तक दैवीक अमृत शिकपा निधीक आदार जावन प्रगट केल्लो जावन आसा. येदोळच ह्या पुस्तका मरिफात 3 लाखाच्या की चड पयसो जमो जावन दुर्बळ्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर आनी पिडेस्तां खातीर वापरलो जावन आसा. देखून ह्या पुस्तकाक गवळी बापाचो अधिकृत इम्प्रूमातूर आसा. कित्याक ह्या पुस्तकांत पोवीत पुस्तक आनी भावार्थाची दिर्वे आदारीत धर्मीक लेखनां आसात आनी हर एके लेखनांत आमकां पोवीत पुस्तकाची आनी आमच्या भावार्थाच्या दिर्व्याची जाणवाय मेळटा आनी कितेंच आक्षेपा विणे हातूंत ही लेखनां आमच्या आध्यात्मीक जिविताक फायद्याक पडची जावन आसात. देखून आज परत एक पावटी ह्या भासाभास कार्यक्रमाक मानेस जेवी डिमेलो आमची संगता आसात. देखून मानेस जेवी डिमेलो तुमकां समेस्त विक्षका तर्फेन मोगाचो स्वागत मागता. देव बरें करूं फादर, समेस्तांक देव बरो दीस दिवं. आज आमी उलोवचो विशय जावन आसा कश्ट सलोसवाक एक वांटोगी. देवाचे उतर आमी वाचता रोमाघरांक बरयल्लें पत्र आदे 8:20-8 ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणें निश्चीत केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणे दिला तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडसो करता म्हूण आमी जाणाव. आमच्या जिवितांत संतोश आसा कश्ट आसा जे कितें सगळे संगती आमच्या जिवितांत घडतात ते आमच्या बऱ्याक म्हूण घडतात म्हणटा देवाचें उतर. तर आज एक सवाल सगळ्यांनी विचारचे जावन आसा. जायते मोर्नांक हांव गेल्लो जावन आसा. फाटल्या दिसांनी एका मोर्नाच्या मिसाक गेल्ल्या वेळार एक ल्हानशी चली 8वे क्लासीची चली 3 वर्सां कॅन्सर पिडेन कश्टून कश्टून निमाणी सरली ती. आनी एक धाकलो आसा परचे परस एक तरणाटो 20 वर्सांच्या प्रायर ताका एक्सिडेंट जाल्लें. ताच्या पेंगटाचे सगळें ताका बॉल नटलें, स्पायनल कॉर्ड सेन्सेशन ताका नातलें. देखून 30 वर्सां बेड्डरच ताणें न्हिदे पडलें, फाटीक घाई जालें आनी ते घाई कॅन्सर जावन बदल्लें.
हाका पळयत आसतना आमकां भिरमो दिसता आनी देवाक एक सवाल विचारता, देवा हे कश्ट नासतना मनशाक सलोसव ना गी, हाचे किंवा ते मापान बऱ्यांकच कित्याक चड कश्ट इगजमातेन बरी सेवा केल्ल्यांक, घरांत मस्त मागणें आहल्यांक, दान धर्म केल्ल्यांक, जो समाजान बरें म्हणून लेखता तांकां पिडा शिडा कश्ट चडत, तर बऱ्यांक कश्ट पिडा शिडा चड कित्याक? मुगेच्या पाद्रेबा मरणा विशयांत एक सवाल केदाळय हरी एकल्या की दोस्ता, मरण कशें येता, केदाळय येता हाच्या विशयांत तर्क करियेत जवाब ना. जे मनशाक ह्या संवसाराक येता आसतना कोणेंय ताणें येवचे पासून मागोवंक ना, देवान ताच्या स्वंत कुशेन ताका जिवीत दिलां तर ताटा फाटी वरचेय ताचे हक्क ताचे कुशी. आनी हे पासत तुमी आतां उल्लेख केलो एक 8व्या क्लासीच्या भुरग्या विशयांत एक 30 वर्सां कश्ट सोसुल्ल्या विशयांत, पूण अंतीम जावन आसा मनशाच्या सलवासांव. आनी देखून 2 कोरिंथियन्स 4:17 म्हणटा, 2 कोरिंथियन्स 4:17 म्हणटा, हे तत्कालीक तत्कालीक जावयेत 30 वर्सां, पूण अनंत जिविता मुखार हे 30 वर्सां कश्टांचे वय, पूण ते खंयच्याय लेखाचे न्ही. 2 कोरिंथियन्स 4:17 कितें म्हणटा पळया, आमचे वयर येतात ते हळवायचे आनी तात्कालीक कश्ट दग्ध. आमचे वयर येतात ते हळवायचे तात्कालीक कश्ट दग्ध. कसलीच सर नातलेले अनंत सासनीक महिमेक आमकां तयार करतात. देखून फादर तुम्ही सांगले समा खेदाळा ते पिडेचे कश्टाचे वोजे वावोंक कश्ट जाता, पूण देवाचे उतार एक आमकां बसवणी आसा ते आमकां 1 कोरिंथियन्स 10:13 म्हणटा, 1 कोरिंथियन्स 10:13 आमकां सोसूंक जायनातलें आनी वावोंक जायनातलें वजें दिना कितें म्हणटा पळय. मनशाच्यान जैत व्हरूंक जायना तसरी ताळणी तुमकां येदोड येवंक ना. ताळणी असले कडेन कश्टी गेलीयत, पिडाय गेलीयत. देव विश्वासी तो आमकां तांकी वरती ताळणी येवंक सोडिचो ना. ताळणी आयिल्ल्या वेळार तिचेर जैत व्हरूंक उपाय आनी थीर रावंक तो गटाय दितालो. गटाय दिता. देखून तुमी त्या 8 वर्साच्या भुरग्याचे या 30 वर्साचे कितेंय जावं अनंत अनंत जिविताक आमकां तयार करूंक जर देवाक बरें दिसलें तर तें अनंत जिविता कित्याक म्हळ्यार धर्मचक्रत्या 14:22 म्हणटा देवाच्या राजान तरी गोंक जायत्या कश्टान तावन आमी उतरोंक आसा. तितलें सुलभ म्हूण चिंतचें नाका. आमकां कितें जाय म्हळ्यार पुरा इन्स्टंट जायचें, कूडलें जायचें, चिंतिल्लें बरी जायचें, मागिल्लें बरी जायचें, असलें पुराय चिंता मात्र देवाच्या जाणवायाक सवाल घालचें जावन आसा. देखून कश्ट दग्ध आनी पिडा आनी पुरा हरी एका मनशाक सोदपा जाय. मरणाक एक कारण जाय जाय, तें मरण भुरग्यांपणार येवेत, गर्भांत आसतना येवेत, जल्मल्ले कडेन येवेत, या उतर प्रायर येत, ते देवाची खुशी देवाची मांडावळ मनशाक आवक दिवचे तसले हक्क देवान येदोळ दिवंक ना. मरणाची गडी ताची जेजूस म्हणालो हे बापा तावन लिपोवन दवरलां. पळया फादर केदाळ्या एका मनशाक पोलाणे दिसा आनी पोलाणे गडये तो मरता म्हणून काळात जाल्यार तो सदां मरता. कित्याक म्हळ्यार तो दीस मेजून आसता 99, 98, 97, 99 ते सगळे दीस ते मरणाचेच जातात. देखून देवान ती मरणाची गडी औचित्य कारण कशेंय जावयेत आतां सुमार पुरा तुमी सांगलें, पूण अंतीम जावन आसा देवाची मांडावळ सस्राच्या जिविताक जावेत कश्ट पिडा या पिडा नासतना वय एक्सिडेंटान जावंक पुरो आनी खंयच्याय दुसऱ्यान जावंक पुरो कोणाच्या रागाक बली जावन जावंक की पुरो खंयच्याय रितीन मरण येवयेत. येस आतां बऱ्यांक कित्याक कश्ट म्हणटा आसतना बरें आनी खोटें म्हणू ह्या संवसाराचे दृश्टीन आमी अशें विंगडन करता. बरें म्हळ्यार मिसाक येवचें, घरा मागणें करचें,
दान धर्म करचे, दुसऱ्यांच्या गरजांक पावचे, बरें उलोवचे, हें पुरा आमी बरें म्हणटा. खोटें म्हणटा आसतना हेरांचें नांव पाड करचें, हेरांक दोशी दिवचे, मागणें रजार नातरले वा जे खोटी करण्यो आदार तर सकड ते खोटे. तर आमची सबार जाणां आमचे कडेन येवन उलोवचें आसा म्हणचें आसा, फादर जिनेंत इतलें हांव कश्टता, इतलें हांव वावर करतां, म्हज्या माथ्याक ओडल्यार पांयाक पावना, पांयाक गेल्यार माथ्याक पावना. देखून ते खोटे आसात, व्हडलो बंगलो बांदतात, खंय सगळीच धंदो चलयतात, दोन वाहनां चार वाहनां तांच्या घरा मुखार आसतात, कांय बरें करनात. पूण संवसारी मनीसच्या दृश्टीन आमी पळयत आसतना बरें केल्लें कश्टोनतात, वायट केल्लें उंच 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 वसोनत आसात. तर हें कशें आमी हाका एक बॅलन्स घालचें? तुमच्या ह्या सवालाक पयलें हांव हें सांगतां. तुमी म्हळें व्हल पांग उरली आपले, माथ्याक ओडल्यार पांयाक येना, पांयाक ओडल्यार माथ्याक येना म्हणून. पूण तातूंत आनी एक सांगणी आसा, मांद्री आसले तितलेंच पांय सोड म्हणून, तें आमी विसरता. आनी आमी मांद्रे भायर पांय सोडून पळयता आनी मांद्री मोटवी म्हणटा. आमकांच मोटवी करना, त्या मांद्रे भितर रावंक जाता. देखून आमी जायते पावटी आमचें हें चिंता पुराय आमी कशें चुकता म्हळ्यार मनशाच्या नदरेंत आंगाच्या मापान आमी मेजता. पूण उगडापण वीस आनी दोन इकरा ह्या बोऱ्या आनी खोट्या दोनाय विशयांत ते एक आमकां एक संदेश दिता. वायट आदारतलो आनी की वायट सादार, खोटेपणाच्या उमरान लोळतलो आनी की त्या उमरान लोळून आसूं, उमरांत लोळून तसो बरें चालीचो बरें चालींत आनी की फुडें सरूं आनी भगवंत जिनी जियेतलो, भगवंत जिनेंत आनी की वृद्धी जावं. देवाची मांडावळ म्हळ्यार कशें फादर? कशें म्हळ्यार वायटा धारतल्यांनी बरेंपण जावंक आशें नातिल्ल्यांनी खंयच्याय रितीन देवान ताका बरें करूंक पळयल्यारी अवकाश दिल्यारी ते बचाव जायनात फादर. आतां जुदासाचीच एक संगत काण घेया, पेद्रू पळया, जुदास पळया. जुदासाक देवान जेजूक कुर्सार मारूंक विकृत करच्या पसून रसलें न्हय. जेजू म्हणटा मनशा पोतू वेता तें खरें, तें देवाच्या मांडावळ प्रमाण जाता तें खरें, पूण कोणा मरिफात तो वेता ताणें जल्मोंक नातिल्लें जाल्यार बरें म्हणून म्हणाचे जाल्यार जुदासाक कितले अवकाश दिले ताणें. हां, म्हणालो आज एकलो म्हाका विकृत करतलो, हांव घेतो अशें विचारलें, म्हज्या पोसणांत हात घालतलो म्हणालो आनी जेजून ताका उंडो दिलो. जसे मनी मळ्यांत इश्टा म्हणालो म्हाका तूं विकृत करताय गी म्हणालो, तरी तूं बदलोंक ना. देखून हांगासर बरयलां खोटेपण आदारतलो त्या उब्रांत तूं लोळोवन बुडोवन आसा, देखून तूं वयर येवंक ताका नाका. सांपेद्र म्हणटा सुणें उंकुल्लें खाता आनी दुल्लो दुकोर वसोन त्या दांत तूं लोळटा म्हणलें बरी इगत. पूण बरेंपण आदारतलो वृद्धी जायचें म्हूण देवाची खुशी, देखून हे वृद्धी जावच्याक विविध रीतीचें माप आनी रूप आसा. ती वृद्धी करची एक मांडावळ जावन आसा देवान मनशाक करची परिक्षा. त्या परिक्षेक ताणें ताच्या पुताकच बाकी दवरूं ना. तेंच म्हणटा पेद्रूच्या पयल्या पत्र अध्याय चार वाक्य बारा, तुमकां व्हरोन पळोवचे खातीर तुमचे वयर आतां आयल्या ती उज्या परिक्षा पळोवन तुमी गडबड नाकात. हातूंत विशेश कांय तुमकां घडता म्हणून तुमी चिंचे ना. क्रिस्तच्या कश्टांनी तुमी वांटली जाल्यार देखून तुमी उल्लास पावपाक जाय. देखून आमी जायते पावटी आमी आमचे चिंताप संवसारी चिंताप आमकां देवाक दुरसोवंक आनी आमी आमचे कश्ट वाडोवंक आनी सोडोवंक कारण जाता. शिवाय देवाच्या मांडावळी भितर आमी तें कित्याक आमकां दिलां म्हणून आमी समजून घेतल्यार आमी त्या कश्टा मरिफात सलवसवाची एक वाट उक्ती जाता. आतां आमी पळयता आमच्या समाजान जायते जाण जात कत नासतना बरेंपण करतात, जें कोण सत आसा लिखलां तांची हत्या करतात, जें कितें बरें आसा सर्व धर्माच्या लोकांक खंयचोय धर्म भासमून लेखिनासतना करतात तांची हत्या करतात. फाटल्या दिसांनी
असले जायत्य गजाली जाल्यो. बऱ्या मनशांक ह्या संवसारांत जिवंक लांब काळ जिवंक सोडनात. तर बरें करतले फाटी सरतीत तर हांव बरें बरयन तर सत आसा तें बरयन तर म्हाजी हत्या जातली म्हणटा कळीत कळीत आसा. म्हाका खुनी करतले म्हण कळीत आसा. गांधी इंदिरा राजीव गांधी हांणी परत बरें केलें तांकां तांची हत्याच केली. जायते जण त्याच वर्गाचे मनीस आसा हत्या केली. तर बऱ्यांकच कित्या असले खोटे करतल्यांक कांय करना. तांकां आनीक लांब जिवंक तांकांच वयर वयर व्हरतात. दोन संख्या आसात फादर, बरें आनी वायट दोनी संवसारांत आसा. येस. आनी ह्या बरें आनी वायटा मदीं आसले तफावत कितें म्हण सांगल्यार वायटाक सैतानाचें एक प्रेरण आसा. त्या प्रेरणा प्रमाणे बरें करतल्यांक एक आड कळयता. पूण देव अनेक रितीन मनशाच्या तपासणेक म्हळ्यार ताका आनीकय चड बोऱ्याक वरच्याक देव तशें घडूंक सोडता. कित्याक म्हळ्यार जर मनीस मर्यादीक भियोन म्हळ्यार मर्यादीक म्हळ्यार म्हजी मान काडटात म्हाका नाका जाल्लें करतात म्हूण सांगून तो बरें करनासतना रावत जाल्यार ह्या संवसारांत बरेंपण जावचें कशें. देखून बोऱ्या मोनाचे मनीस ह्या संवसाराचो आसा देखून देव तांकां जियोंक सोडटा बोऱ्यां खातीर. नेराच्या आनी गोवांच्या पळया धकल्यांत गोवंपलो नाल्यो किरलाल्यो दनिया कडेन साकरान सांगलें दनिया आमी गोवंपलो नाल्यो किरलाल्यात आमी ते बुड्डून काडूंये. दनी कितें म्हणलो नाका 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 तुमी नाल्यो बुड्डून काडशात जाल्यार गोवांक तुमी बादा करतात. वसा वसो वाडोवन दी दनी सगळ्यांत वाडोवन दी कोण लुणें सगळें येताना गोव म्हज्या तुप्यान बरा आनी ह्यो नाल्यो आसा पळय पिंड्यो बांदून उज्याक उडया. हे जावन आसा देवाची मांडावळ. देखून हे खोटे मनीस आहात पळय ते जायते आसल्यारी बऱ्या मनशांचो तो तांचो प्रभाव स्वभाव तांचे चिंताप तांचे बिलकूल बदलूंक नास करूंक शकनात. फादर शकनात जीव काडतीत पूण आमचे क्रिस्तांवपणाचे मार्तेरपणून तूं पळया. तुमी ह्या जग जाल्यार तुमकां बरें शिकप आसलें सोबाय आसलें सगळें आसलें. तुमी संवसारांत ह्या कुटांब बंद येत आसले ना देवाचे मांडावळीक तुमकां एक आपोवणें दिलें देखून तुमी पुरो त्याग केलो. तशेंच ह्या संवसारांत कितले बरें तांकां पिशें म्हणटात फादर ते त्या संवसारांत ते आश्रय आस्पत्र्यो प्रायवंत जे घरां निराश शिबिरां परत चलोवन उरतले मनीस आसात ते कोरीन जोजेफ पावलूस असले सुमार एलियास इतले जाण आसात. तांकां कुटांब आसा बायल भुरगीं आसात. लोक म्हणटा कोण थोडे कितें कांय दिवंक तांकां पिशें कित्याक म्हळ्यार तांच्या घरा आसले एकल्या पळोवंक जायना पूण ती कोणा कोणाच्या भुरग्यांक कोणा कोणाच्या पळयतात. जाय की देवाची मांडावळींत देव हें पुरो घडोवंक सोडता बरें आनी त्या बऱ्या मनाच्या मनशां खातीर हे खोटे मनीस जियेतात म्हणून आसता रात. हां देखून थोड्यां मनशां आसा इल्ले बऱ्या मनाचे मनीस आसात देखून वेळार आमकां पावस येता आमचो देव आमचो गांव सुरक्षीत आसा हो कोण गी बऱ्या मनाचे मनीस आसात अशें म्हणटा आसतना म्हाका उडास आयलो. उत्पत्ती ग्रंथान पळयता आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. पृथ्वी निराकार आनी रिती आसली. आदिसागोराचेर अंधकार भरून आसलो. तशें म्हळ्यार काळोख देवान रचूना अंधकार पयल्यांत आसा पयल्यांत आसा अंधकारांत उजवाड घालचें काम देवाचें. सो संवसारांत खोटेपण ती देवाची रचना न्ही खोटेपण आसा. ते खोटेपण आसले कडेन बरेंपण उजवाड येवचे बरी करचें बऱ्या मनशाचें काम. देखून थोडे फुडें तो उजवाडत फालवंक पळयतात उजवाडत पळोवंक वय पूण सकनात. देखून आतां एक सवाल आसा. आतां जोबाच्या जिवितांत आमी पळयता जोबाक कश्ट आयले. कश्ट आयले उपरांत जीक मेळ्ळी संतोशान आसलो तो. हांगासर एक सवाल उदेता कश्ट येवनूच तो मनशान बरें जायचें गी वा कश्ट आयले उपरांत कश्ट मुक्त जाल्यार मागीर इतकी
हांव इतलें कश्ट जालो आतां बरो जालां म्हूण लोक सांगतात. हांव ल्हान आसतना कश्ट आलें. देखून कश्टा वरवीं मनशान बरें जाय जगी वा जोबाच्या जिवितांतल्यान कितें लिसांव आमी शिकयत. आनी तूं सदांवत आमी जोबाच्या त्या ताच्या जिवितांत आमी एक पळोवचें कितें म्हूण सांगल्यार जोबाच्या विश्वासपणा विशयांत ताणें होगडायलेल्या विशयांत आनी जोडल्या विशयांत आनी एक तातूंत आनी एक आयाम आसा तें कितें म्हळ्यार देवा आनी सैताना मदें जाल्लें चॅलेंज. देव म्हणालो म्हज्या जोबाक तुवें पळयलें तो सैतान कितें म्हणटा तुवें ताका मस्तो दिला हांयें देखून देवा गुत्त आसलें कांय ना जाल्यारय तो म्हाका इनकार करीसो ना म्हूण देवाक गुत्त आसलें देखून सैताना कडेन चॅलेंज मारलें. आं हें जोबाक भायर दवरुया हें चॅलेंज देवा आनी सैताना मदें एक नवी आलोचन आनी आंतू आनी आंतू तिसरो एक व्यक्ती जोबाच्या जाग्याचेर तुमकां दवरा या म्हाका दवरा आमी त्या जाग्याचेर आसा जंय सैतान आमकां लागून जर तर देवा कडेन चॅलेंज मारता देव आमकां सोडिना आमचे ते पुरो काडून पुरो कश्ट दिवं पुरो आमचें सगळें कितें आसा आमचें नांव पाड जावं पुरो पूण म्हजो देव म्हाका धा वांट्यांनी पाटेन दिता म्हणलें म्हाका तांतू खात्री आसा जंय देखून सैतानाक देवान ह्या संवसारांत गरज नासतना दवरूं ना. सैतानाक ह्या संवसारांत दवरच्याक देवाची एक विशेश मांडावळ आसा फादर. हां विशेश मांडावळ आसा. आतां कश्ट उपरांत जिखलो देवाची मोखी तें म्हूण सगळ्यांक कळ्ळें. आतां हे कश्टा वरवीं आमकां सालवां सांव आसा कश्ट आमच्या जिवितांचो एक वांटो म्हणून बायबलांत तुमकां बायबलाची बरी जाणवाय आसा देखून खंयसर आमकां थोडे उल्लेख तुमी दाखोवयात. किर्तन 119:67-71 आसा आमी केदाळां वाट सुकोवन वेता वांकड्या वाटेर वेता तवळ देवाचो मोग आमकां सारक्या वाटेक हाडूंक आमकां एक तो वाट वापरता. म्हजेर कश्ट येवचे आदी हांव वांकडी वाट धरून आसलो वांकडे वाटेर रावलो पूण आतां हांव तुजें उतर पाळटां. उपरांत तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय तुजे कायदे म्हाका शिकय. गर्विश्ट मनीस म्हजेर फडकिरो आरोप लायतात तरी सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुजे आदेश पाळटां. कश्ट बऱ्याक पडले म्हणटा तो वय 71 म्हजेर आयिल्ले कश्ट बऱ्याक आयले कित्याक हांव तुजे कायदे शिकूंक पावलो. फादर अल्टिमेट देवाची मांडावळ कितें म्हूण सांगल्यार हांवें ताका ताचे तावन होगडावन ताणें काणगेन वचो न्हय तो खंयच्याय रितीन जाल्यार म्हाका आतां गल्फ राष्ट्रांनी सोरी आनी पुरो आमच्या राष्ट्रांनी उणी आनी अपराध उणें कारण कितें कठीण शिक्षा सोरल्याचे हात कातरतात. आमचो देव तर म्हज्या सुखी कशें केल्लें जाल्यार उपदेशक कडा उपदेशक 8 दातावन 13 म्हणसर वसा पळय अपराध्याक फावो ती शिक्षा तुर्तान लायनातले वरवीं मनशेचे काळीज वायट करचे आशेन बरो नासता. पातकी 100 फोटी वायट करी जाल्यार वांसून उरता तरी देवाक भियोन चलतल्यांक ती ताका भियोन चलता देखून सुख लाभता हेंय हांव जाणा पूण नेस्टो मनीस देवाक भियोन चलना देखून ताका सुख लाभचें ना आनी एक सावळे भशेन तो लांब काळ जियोन सो ना. आमच्या पुरा सवालांक जवाब हांगा आसात. देव आमी सूख केला म्हाका कितें जालें हांवें पाताक केलें हांवें अशें केलें हांवें सोरी केली हांवें निस्कळ केलें नाका जाल्लें केलें पूण म्हजो देव मोगाचो देव सोसून व्हरता. जाणवाय 12 तूं कितें म्हणटा पळया हांवें बाचाव जाय जाय सुदरा जाय म्हूण सांगून हळू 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 म्हाका तो दोरी लांब सोडल्या वयी जाणवाय 12 देखून सर्वेस परा तूं सुकलेल्यांक हळूहळू सुदरायताय आनी तांणी आपलें खोटेपण सांडून तुजेर विश्वास दवरचे खातीर तांच्या पातकांचो तांकां उगडास करून तूं तांकां बरी बूद दिताय आनी देखून आमी
आमचे राहिले कष्ट, आमची पिडा, आमचे पुरा, ताका एक उद्देश आसा. देखून म्हणटा विळाप विळाप त्री तटी त्री म्हणटा. उद्देश नासतना देव कोणाक पिडा पीड दिना. मनशान कश्टोंचे पळोवंक देवाक नाका, देवा दुसरोवचे न्हय. आमी कितें म्हणटा पळय, उद्देश आसा जाय म्हूण तो पिडा पीड दिना, मनशा कुळाक तो दुखांत घालिना. ना देखून आमचे चिंताप काले म्हूण सांगल्यार हांव इतलें बरें करतां, हांव तें करतां, हांव हें करतां, मिसाक येतां, रेतेरे घेता, आनी करतां तें करतां, पूण तितले पावना म्हणटा तो. आनी की वृद्धी देखून तें उगडापण 22-11 म्हणटा. आमी 100% डिस्टिंक्शन काडी जाय म्हणटा ती आशा. थोडे फावटी विद्यार्थी आसात पळय फेल जाले म्हणून इस्कॉलाक इस्कॉलाक माती ओंक मात येचे ना. माती ओंक मात शिकोवंक इसकनात, मेस्त्रींक तांकां एक रेस्पेक्ट दिनात, आवय बापायक खंतीन दुकान घालतात आनी फेल जातात, आनी तांचे जिवीत नाश करून काण घेतात. आनी थोडे जस्ट 35 म्हणल्यार पुरो. आमी पुरो 35 क्रिस्तांव, 35 क्रिस्तांव. डिस्टिंक्शन कोणाकय नाका, 100% कोणाकय नाका. काले कश्ट काडचे, न्हीद काडचे, देखून आमकां सुलभायचे जिवीत जायचे. देखून देवाचे मंडावळ तशें न्हय. देवाचे मंडावळ काडलें म्हणल्यार म्हज्या भुरग्यांनी आनी कितें शिकायचें, म्हजे विशयान आनी कितें समजायचें, आनी कितें आनी बरें करीचें, हें देव अशें येता. देखून तो म्हणटा सर विळापाच्या ग्रंथांत आद्यी 3:32 म्हणटा, तो शिक्षा लायता तरी आपल्या अपरमीत मोगान दया दाखयता. तशें म्हळ्यार एका मनशाक पळया, म्हाका एकल्यान सांगिल्लें, हांवें आयकल्लें, एकल्याक लॉटरी उठली, इतली खुशी जाली की लॉटरी उठली म्हूण खुशयेन ताका हार्ट अटॅक जालें. की पूण लॉटरी उठून कितें प्रयोजन जालें पळय. पूण एका मनशाक कश्ट आयले, पिडा आयली, पिडा येवन हार्ट अटॅक जावन मेल्ले ना. कित्याक म्हळ्यार मनशाक पिडा दिताना देव ताका सोसूंक ही बॉल दिता, बॉल दिता, बॉल दिता, बॉल दिता. देखून आतां पिडा कश्ट आमच्या बऱ्याक म्हणून जालें. आनी एक सवाल आसा, जेजू कुरसार मारता आसतना जेजूच्या उजव्याक आनी दाव्याक दोग सोर आशिल्ले. आतां उजवो बरो जालो, दावो खोटोच जालो. तशें तर देवान शिक्षा दिवची वा पिडा येताना 50% बरें जातात, 50% आनी खोटेच जातात म्हूण जालें. बरें खंडीत तें. कित्याक म्हळ्यार रोमागेरां बरोवन ताणें एक सांगिल्लें आसा, तें कितें म्हणटा म्हळ्यार कोणाक हांव काकूळ दाखयतां, म्हाका खुशी आसा तांकां काकूळ दाखयतलो. कोणाक काकूळ दाखोवंक हांव म्हाका खुशी ना तांकां धरून करतलो म्हणून आसा. कित्या म्हळ्यार केदाळा भोंवतेच दिर्बे. कित्या म्हणटा म्हळ्यार भोंवतेच दिर्बे. कित्या म्हणटा म्हळ्यार आंग्यांक तांच्या पडण्या उपरांत मन बदलप ना. ते देवाच्या काकुळतीचे अपरिमितेचे उण्यापण न्हय. जशे मनशाक ताच्या जिवीताचे अंत्य उपरांत मन बदलप ना, तशें पोडणे आंज्याचे आनी पोडणे मनशाचे. पूण मनशाच्या पोडण्याक देवाचो हात आसा, उखलून पळयता तो. जर तूं हात दिनाय, आतां पेद्रू उदकाचेर चलतालो, जेजूचेर पळयता म्हणसर तो सीद सोलून गेलो. पूण केदाळा ताणें जेजूची दिश्ट काडून ते उदकाचेर पळयली आनी ते दाळो तो बुडोवंक लागलो. पूण ताणें सगळ्या ते बोबान सगळ्यो म्हाका भाशाव केलें. ताणें हात दिलो आनी जेजून हात धरलो. जर ताणें हात दिवन घातलो जाल्यार बुडोवन तेतो आसलो कोण ना. देव हात केदाळे आसा, तयार आसा. आमी हात दिजय ह्या सोरान एकल्यान तशेंच केलें. तो म्हणलो, तो वळखलो, आमी सूख केल्या, अपराध केला, म्हाका शिक्षा दिल्या म्हण न्ही. पूण ताका देवाचें देवपण वळखलो. कित्याक म्हळ्यार निरपराध्याक शिक्षा दिल्ली जाल्यार ताणें एक उतार ताणें ताच्या तोंडान तावन टिका केल्ली ना, दुरसल्लें ना. हें ताका तें चिंता पापळें. एका सोराचें धरून काळी जाल्यार जेजूची ही अख्रेची ताची कळवळ्यांची परिस्थिती ताका एक बिरमोतीचें काळीज ताचें बदलूंक शकली. पूण आनी एकलें तें धरून आयसल्ली. तो कितें म्हणलो,
तू देवगी तुम्ही बचाव जर बा काही बचाव कर आम्ही जैत्य पडी देवाकडे सवाल घालतो कष्टताना नाही कष्टताना तू देवगी काय साय तू एंत फिलॉसॉफिकल सवाल असा इफ गॉड इज गुड व्हाय देयर इज इविल इफ गॉड इज ऑलमाइटी व्हाय कांट ही डिस्ट्रॉय द इविल देव बरो तर संसारात इतले खोटेपण कित्याक देव सर सक्तेवंत तर हे खोटेपण नाश करूंक देवाक जायना गे म्हणले सवाल फिलॉसॉफिकली सवाल लोक विचारतात हांव तुमकां सांगता सैतान ह्या संसारांत आसा तर जाल्यार ती देवाची मांडावळी भविश्यभेच्यो सावयो पेद्रादीन दिताना म्हणालो सिमांव सिमांव गोव साळलें घाल साळचे बरी साळूंक सैतानान देवातान अधिकार मागोवन घेतला तूं भिये नाका तुजे पसत हांवें मागणें केलां तूं पाटी परतस तुज्या पाटल्या उदारां मागण्याक पळय आज पाप सायबा सांगता तुमी आनी हांवें ओट्टूक मेळोवन पवी सभे खातीर मागोवंक जाय ह्या संवसारा खातीर मागोवंक जाय ते देवान दिलो आदेश सैतानाक सलवांच्या हात्यार जावन आसा मागणें एका बापायन मार्काच्या म्हणजे नव्या अध्यायांत एका बापायन त्याच्या चरक्याक हाडलें आनी सांगलें सोम्या तुज्या शिसागड्या सांगलें ह्या म्हज्या पुताचो सैतान सोडोवच्या ताका जावना तूं का जाल्यार जाता जाल्यार कर तो म्हणालो तो म्हणालो एक उतार तर म्हणलें केदोळ मुसर हांव तुमच्या संगत रावतलो ये अविश्वासी संत ते कितें अर्थ तसो ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार केदळा तुमी तुमी जावन हे हांवें करचें काम करूंक शकतल्यात केदळा आनी की कळना गे तुमकां म्हणून तो विसरता आनी ताणें सोडयलें आनी शिशेन म्हणालो आमचें कितें जावना कित्याक जावना मागण्या शिवाय तुमचे वरवीं तें जावचें ना आनी देखून आमकां कशें आसा म्हूण सांगल्यार आतां सैतानाक जेजू मुखार येवंक हक्क ना आतां हे आतां हे तुमी सैतानाच्या विशयान विसारले म्हणून सांगचें हांवें सैतान दवरला तें परिक्षेचें विधान खंयच्याय सांताच्या संत जिवितान पळया त्या सांतीपणाच्या पावंड्या चडल्या जाल्यार सैतानाचेर पांय दवरून दिल्ले अंतीम मेटा तावन तेणी सर्ग जोडला म्हणले उडास दवर हे कडेन सांग पावल म्हणटा एका फुंकीन सैतानाक जेजूक नाश करूंक जाता म्हणून थसलोनिकरांक बरयले दुसरे पत्र अध्याय 2:8 म्हणटा ताका काण्ण उडयतस तो द्रोही उक्त्यान दिश्टी पडतलो पूण तितल्यार स्वामी जेजू आपल्या तोंडाच्या श्वासान ताचो जीव काडतलो आनी आपल्या येण्याच्या वैभवान ताका नाश करतलो आतां आतां हांगा आसा एक सवाल जेजू 40 दीस ताणें उपास आनी प्राजीत केलें हय ताच्या मुखार सैतान कसो आयलो देवाचो पूत एका स्वासान ताका नाश करियेत 40 दीस मागणें प्राजीत केल्या उपरांत आनीकय तो पवित्रत्वाच्या स्पिरितान भरला आनी सैतान ताच्या मुखार उबो आसा म्हळ्यार देवान सैतानाक उबें करूंक देवान सैतानाक परवानगी दिली कित्या म्हळ्यार आतां थंय सैतानान जेजूक चॅलेंज केलें तूं बुकेलाय म्हणालो पत्रस लेवंडेकर म्हणालो जेजून कितें म्हळें पवित्र पुस्तके बसोवन आसा बरोवन आसा मनीस देवाच्या उतरा वरवीं जियेता उंड्या वरवीं मात्र न्ही म्हणून बरोवन आसा सैतानाक एकूच आसा आतां सैतान रिवर्स करता सैतान कितें म्हणटा म्हळ्यार आतां जेजून देवाचे उतार कोट केलें देखून सैतान देवाचे उतार कोट करता आनी म्हणटा पवित्र पुस्तकान बरोवन आसा म्हणून म्हणटाय न्हय तर तूं हांगा तर उडी मार तें बरोवन आसा तुजे पांय पत्राक धाडलें अशें रागतले साम 91 सैतान जेजू जेजू मुखार सांगता बरोवन आसा पळय उडी मार जेजू कितें म्हणटा ना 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 म्हज्या देवाची हांव परिक्षा करिसो ना आनी तिसरें आनी एक आसा जावं दी आतां हें केल्लें कित्याक म्हूण सांगल्यार जर तर जेजून आपल्या स्वासान सैतानाक पाडाव केल्लें तुका आनी म्हाका तुमकां आनी म्हाका सैताना मुखार रावंक अधिकार आसतो ना जेजून कशें केलें देवाचे उतार म्हणल्यार तालवारीन ताका सुलविलो तो म्हणालो हें बरोवन आसा देवाचे उतार
आणि बोरो नसले उतार तुमच्या आणि माझ्या हातात दिला देखून सैतानाक तुमच्या आणि माझ्या मुखार रावूंक असाध्य जातले म्हणून दाखवच्याक जेजून देवाची उतराची तलवार वापरली. तसं अधिकार वापरू ना, उस्वास वापरू ना, पुंकू ना. पुंकला जाल्यार म्हाका आणि तुमकां पुंकू जाते ना. आज आज हे उतार तुमच्या म्हज्या हातांत आसा. हांवें म्हणयात तसऱ्यांनी घरांत बरोवन अशें सांगलां, जेजू म्हजो म्हज्या सांगात आसा, आतां एका फुंकेन ताका फुंकता आनी तुका नाच करता म्हूण हांवें म्हणयात. वय मानेस जे विडी मेलो तुमी आमकां जायती समजणी दिली, तुमची जाणवायची तुमच्या प्रायतेगीत ती जाणवाय वळून आयली. देवाची उतरां सांगता इगत मतेच्या त्या शिकोवणे बराबर तुमी भोव बऱ्या रितीन आमकां आज तिळचिला. देखून सर वीक्षकाच्या तर्फेन हांव तुमकां आभारी जावन आसा आनी देव बरें करूं. देव बरें करूं. देवाक जावं महिमा. प्रेरण अमृत, प्रेरण अमृत, जिनेतर एक सभा. प्रेरण अमृत, प्रेरण अमृत, सवलक मेळत सभा. प्रेरण अमृत, प्रेरण अमृत, जिनेतर एक सभा. प्रेरण अमृत, प्रेरण अमृत, सवलक मेळत सभा.